भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Psalm 138 verse 7. विघ्नांनी म्हाका वेडो गेल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. म्हजे रागार जळटल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवा हात म्हाका निवारता. मोगाचेनो देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यांक आज फावो जावं दी. तो सर्गीचो बाप आज आमकां राखून व्हरूं दी, सांबाळून व्हरूं दी. सकाळीच्या वेळार उतार, आपुरबायेचे उतार, आमचो बरोसो भावार्थ वाडोवचे उतार, आमकां धैर्य दिवचे उतार आज आमकां अशें म्हणटा. ह्या उतरांत आज आमचो दीस आमी आराम करूंक जाय. म्हज्या मोगाचेनो आमच्या जिवितांत आमी जायते वेळ स्ट्रक जावन आसात. एक सुवातेर आमी रावून आसल्या बरी आसात. आज परत आमकां ह्या मंगळाराच्या दिसा तसो सोमी आमकां जागयता. कित्याक म्हळ्यार त्या सुवातेंतल्यान उठोवंक आनी परत्यान मुखार चलोवंक. कित्याक इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत अविश्वास 5:5 वोळ 2 आनी 3 जायते फुडें आमी आयकलां. ती उतार हांव तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेतलो. सर्वेस्पर देवच ह्या मंगळाराच्या दिसा आमच्या मुखल्यान वेतलो, आमकां राखून व्हरतलो, आमकां सांबाळून व्हरतलो. उतार आयच्या दिसा अशें म्हणटा की भोव आपुरबायेन आमी सगळीं म्हज्या फाटल्यान म्हणा. Psalm 138 verse 1, 2, 3 सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा. सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान, सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक आमी अर्घ दिवन म्हणया. सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान, सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान. हांव तुका अर्घ दिता, हांव तुका अर्घ दिता, हांव तुका अर्घ दिता. हांव तुका अर्घ दिता. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता. सकाळीच्या वेळार म्हणा जण एकली. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती तुज्या गायता. पवित्र मंदिरा मुखार तुज्या पवित्र मंदिरा हांव मुखार सरपडटा. हांव सरपडटा. तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पसत तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा तुज्या नांवाक हांव अर्घ दिता. तुज्या नांवाक हांव अर्घ दिता. कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतार, कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतार, कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतार कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतार
सगळा प्रास तुवें वर्ते केलाय, सगळा प्रास तुवें वर्ते केलाय, सगळा प्रास तुवें वर्ते केलाय, सगळा प्रास तुवें वर्ते केलाय. हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा, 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 तुवें म्हाका जाप दिलाय तुवें म्हाका जाप दिलाय, आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलाय. आनी म्हज्या आत्म्याक दया. तुझ्या तोंडांतले उतरां, कित्याक तुज्या तोंडांतली कित्याक उतरां, तुझ्या तोंडांतले उतरां तांणी आयकल्यात. कित्याक तुज्या तोंडांतली उतरां तांणी आयकल्यात. सर्वेस्पराच्या वाटा विशीं ते गायन करूं, सर्वेस्पराच्या वाटा विशीं ती गायन कित्याक करूं. खरीच वर्ती सर्वेस्पराची महिमा, कित्याक खरेच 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 वर्ती सर्वेस्पराची महिमा. कित्याक खरेच वर्ती सर्वेस्पराची महिमा. वै सर्वेस्पर भव वर्तो, वै सर्वेस्पर भव वर्तो, वै सर्वेस्पर भव वर्तो, वै सर्वेस्पर भव वर्तो, वै सर्वेस्पर भव वर्तो. वै सर्वेस्पर भव तरी वर्तो. खालत्यांचेर तो नदर घालता, तरी खालत्याचेर तो नदर तरी घालता. खालत्याचेर तो नदर घालता तरी खालत्याचेर तो नदर आनी घालता. गरव्यांक पयसतान वळखता, आनी गरव्याक पयस जावन वळखता. आनी गरव्यांक पयसतान वळखता. आनी गरव्याक पयस जावन वळखता. विज्ञानी म्हाका वेडो गेल्या रे, विज्ञानी म्हाका वेडो तूं गेलो. म्हजो जीव सांबाळटाय. तो म्हजो जीव सांबाळटा. विज्ञानी म्हाका वेडो गेल्या रे, विज्ञानी म्हाका वेडो गेलो. तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. तो म्हजो जीव सांबाळटा. म्हजे रागार जळटल्या म्हज्या दुस्मानाचेर, म्हज्या रागार जळटल्या म्हजे रागार जळटल्या म्हज्या दुस्मानाचेर म्हज्या रागार जळटल्या म्हज्या तुजो हात तूं दुस्मानाचेर. उबारताय, तुजो हात तूं तुजो उबारताय. हात तूं उबारताय, तुजो हात तूं तुजो उबारताय. उजवो हात म्हाका निवारता, तुजो उजवो हात म्हाका तुजो निवारता. उजवो हात म्हाका निवारता. तुजो उजवो हात म्हाका सर्वेस्पोर निवारता. म्हज्या खातीर सगळें करतलो, सर्वेस्पोर म्हजे खातीर सगळें सर्वेस्पोर करतलो. म्हज्या खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्पोर म्हजे खातीर सगळें सर्वेस्परा करतलो. तुजो मोग सासना थकता. सर्वेस्परा तुजो मोग तुझ्या संस्कार हाताचें करता. काम हरत्यार सोडिनाका, तुझ्या हाताचे काम अर्ध्यार तुझ्या सोडिनाका. हाताचें काम हरत्यार सोडिनाका. तुझ्या हाताचे काम अर्ध्यार हरगा सोडिनाका. तुका बापा, हरगा तुका हरगा बापा. तुका जेजू, हरगा तुका हरगा जेजू. तुका पवित्र आत्म्या, हरगा तुका पवित्र हरगा आत्म्या. तुका बापा, हरगा तुका हरगा बापा. तुका जेजू, हरगा तुका हरगा जेजू. तुका पवित्र आत्म्या. हरगा तुका पवित्र हालेलुया. आत्म्या. हालेलुया. मोगाळा बापा, मोगाळा या बापा. सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या आमी तुका वेळार हरगा दिता, आमी तुका आमी हरगा तुका दिता. दिन वाचता, आमी तुका दिन आमी वाचता. तुका वाकणटा, आमी तुका आमी तुका वाकणटा. दिन वाचता. आमी तुका दिन मोगाळा वाचता. बापा, मोगाळा तू बापा. विस्वासी, तू तू विश्वासी. दयाळ, तू दयाळ. तू काकुळदार, तू तू काकुळदार. तुझ्या भुरग्यांचो मोग करताय, तू तुझ्या भुरग्यांचो तू मोग तुझ्या करताय. भुरग्यांचो मोग करताय, तू तुझ्या भुरग्यांचो तू मोग तुझ्या करताय. भुरग्यांचो मोग करताय. तू तुझ्या भुरग्यांचो मोगाळा मोग करताय. बापा, मोगाळा हो बापा. दीस चलोन उरूक हो दीस चलोन आमकां उरूक. आदार दे, आमकां आदार फळ दे. दे, फळ दे. कृपा दे, कृपा दे. सगळ्या वायटांतावन सगळ्या आमकां वायटांतावन निवारण होर, आमकां निवारण सगळ्या होर. वायटांतावन सगळ्या आमकां वायटांतावन निवारण होर, आमकां निवारण सगळ्या होर. वायटांतावन सगळ्या आमकां वायटांतावन निवारण होर. आमकां निवारण हालेलुया. हालेलुया. सोम्या जेजू, सोम्या आमी जेजू. भायर वेता आसतना, आमी भायर वेता भितर आसतना, येता आसतना भितर येता तूं आमकां आसतना, राखून व्हर. तूं आमकां राखून सोम्या व्हर. जेजू, सोम्या तुज्या जेजू. दैवी सक्तेन तुज्या दैवी आज सक्तेन भर सोम्या आज भर हर एक सोम्या दिसा हर एक आमी दिसा गळोवची दुकां आमी गळोवची तुका दुकां कळीत आसा. तुका हर कळीत एक आसा. दुख दिसा, हर एक दिसा हर एक आमच्या दिसा दोळ्यांतले गळची दुकां आमच्या दोळ्यांतली तूं गळची पळोवन दुकां आसाय. तूं पळोवन आसाय. हालेलुया. हालेलुया. सोम्या जेजू, सोम्या धाड जेजू. तुज्या पवित्र आत्म्याक, धाड तुज्या पवित्र आत्म्याक. धाड तुज्या हालेलुया. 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 जाणेकले म्हज्या मोगाच्यान आमच्या दोळे धांपया. विस्वासाने गायनाचेर विस्वासान म्हणया वळा तुजेरच आज हांव पातये येता. जेजू मोगाळा आज तुजेर पातयेवन तुजेर विस्वास दवर हो दीस आज आमी आराम करता म्हणून विस्वासान काळजांत हांव प्रत्येक जेजू आमी म्हणया वळा कित्याक म्हळा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो दीस आज आमी आराम करया. सोम्याच्या अगणित मोगाचेर पातयेवन हो दीस आमी आराधन करया, आराम करया. कित्याक देव विस्वासी आनी दयाळ जावन आसा. कित्याक आमी चलची वाट ताका कळीत आसा. आज निसरून पडनाशें तो आमकां राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो. त्या खातीर आज ते विस्वासी मोगाचेर पातयेवन सगळे आमी सांगात म्हणून म्हणया वळा.
पात येता जेजू मोगाळा तुझे राव पात येता जेजू दयाळा कष्टाची होडा मुझे वायल्या वेळा तुझे राव पात येता जेजू मोगाळा तुझे राव पात येता तुझे राव पात येता जेजू मोगाळा तुझे रस आज पात येता तुझे राव पात येता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा आज माझ्या जिवितान आयल्या वेळार मोडा मुझे वायल्या वेळा तुझे राव पात येता जेजू मोगाळा Hallelujah, hallelujah. We praise you, Jesus. Glory. We praise you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Lead me, Holy Spirit. Guide me, Holy Spirit. पवित्र आत्म्या माझ्या जिवितान देवाने म्हाका शिकय आज भायर वता आसतना भितर वता आसतना म्हाका जागाय पवित्र आत्म्या आळसायन सांपडनाशे प्रत्येक तरा एका स्वतः स्टक जायनाशे त्यास वाईट पाठी पडनाशे ये पवित्र आत्म्या माझ्या जिवितान देवाने सर्गेच्या बापा जेजूच्या नावान आज मागता दैविक ज्ञानान आज आमकां भर दैविक फळान आज आमकां भर तुझ्या दैविक पदवेन आज आमकां भर प्रत्येक तरा सर्गेच्या मोगाळ बापा जेजूच्या नावान आज मागता दैविक ज्ञानान आज आमकां भर ये पवित्र आत्म्या देवने सर्गेच्या आत्म्या देवने पवित्र आत्म्या देवने सर्गेच्या आत्म्या देवने हालेलुया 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 सकाळच्या वेळेला मोगाचो अनुभव आम्ही करूया म्हज्या मोगाचो सगळ्या आम्ही एक बरी स्तुती करते रावया सकाळी वेळेला मोगाचो अनुभव आम्ही करूया ताच्या मोगाचो अनुभव आम्ही करूया सकाळच्या वेळेला काळीज जेजू वक्ती आवळा तुझ्या समस्ये तुझे हिरार आहे तुझे बेजार आहे तुझी कावचिणी तुझे अस्कत काय तुझे अडकळ्यो तुझे रीण समस्ये सगळे जेजूच्या समर्पित करायचे सकाळीच्या वेळा आज खंयचे टेस्ट असं जावं फ्रो खंयचे अडकळ्यो जिवितान येवन आसा खंयची सगळ्या पाठी वडते आसा जेजू ख्रिस्ताच्या नावान हो सगळ्याचो वेळ आशीर्वादाचो बेसोस जावं द्या वेळा दैवी सगळे भरलेलो जावं द्या वेळा हालेलुया हालेलुया प्रेज जीसस प्रेज जीसस हालेलुया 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 Praise Jesus, glory, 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 hallelujah. पदवी तुका एक लागस, पदवी तुका एक लागस, पदवी तुका एक लागस, पदवी तुका एक लागस सम्या, पदवी बापान सर पदवी तुझ्या हातान दिला, तुका एक लागस ती पदवी, हरका, महिमा, स्तुती, वाकाणी, होकळा, hallelujah. जाऊ दे म्हज्या मोगाच्या दीस जण एकला सो एक आशीर्वाद असो घेवया आयच्या दिसा उतार उत्पत्ती पुस्तकांत 19:20 तुम भोव आपूर्व लोटाच्या जिविताची गणिता कळीत आसा आब्रामाच्या विशयान लोटाच्या विशयान देवान आब्राहामाक एक वर्तो गांव दिलो त्या गांवांत लोटी आयलो आब्रामा सांगता लोटक आनी आब्राहामाक त्या गांवांत रावोंक जावना कित्याक म्हळ्यार तितली ग्रेस काय देवान तांकां दिली म्हळ्यार लोटाची गोरवां वस्त्रां लोटाची सगळे जिवीत ते ग्रेस्क्यान भरले आब्रामाची जिवीत ही ग्रेस्क्यान भरले दोगांयकी सांगाता रावोंक तो गांव पावोंक ना परतून म्हणटा सांगाता दोगांयकी रावो तो गांव पावोंक ना म्हज्या मोगाच्या
त्याच लोटाच्या जिवितांत परतून अनेक शिडकोणी अशी आयली की सोदोम आणि गोमोर राष्ट्रा नाश करच्या परिस्थितीन पावता असताना देवाच्या दूतान तांकां आज्ञा दिली की थंय ते भायर वचूंक जाय. कित्याक म्हणल्यार थोड्याच वेळाने उज्याचो पावस सोदोम आणि गोमोराचेर पडटलो आणि सगळो लोक तांचो नाश जावन वतलो. गोरवां वसरां सगळो लोक तांचो नाश जावन वतलो. सर्गात उसो कित्याक प्रत्येक तरा सोदोमाराची गोमोराचे पाताक देवाच्या कानार पडले. म्हणल्यार स्वयं देवान तांचे पाताक पळयला. स्वयं देवान तांचे पाताक पळोवन म्हज्या मोगाचे न्हू ती सुवात्यो नाश करचे खातीर देवान आपल्या दुतान त्या सुवातेर धाडले. पाताक म्हज्या मोगाचे न्हू तातूंत एक लोटा म्हणटा तूं तुजे कुटाम तुज्या बायले भुरग्यांक सगळ्याक घेवन तुवें वचूंक जाय ह्या गांवांत आनी वेगीच फळाफळ घेवंक जाय. आनी मुखार वेता आसतना फाटी तुमी पळोवंक नजो. फाटी पळोवंक नजो. प्रत्येक तरा मुखार वेता आसतना फाटी पळय नाका. जावं फुडें आमच्या जिवितांत जायते रिती आमी करता. जावं फुडें मागण्या विधी आमी आसता. आमच्या जिवितान हर एक घडी आमी फाटी पळयता आसा गे. फाटी पळयली एकले लोटाच्या कुटुंबांत लोटाची बायल सडनली एक मिठाचो खांबो जावन बदलली. म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितान म्हज्या मोगाचे न्हू कितल्याय फावटी आमच्या जिवितान आमी मिठाच्या खांब्या बरी जावन रावूं ना. इश्टक्क जाला हांव. जावं फुडें दुबय वचून कितले वेळ ट्राय केला जायना. दुबय गेल्या हांव कितली कामां सोदता आसा मेळना. म्हाका कळीत आसा एका तरणाट्यान 28 इयर्साच्या तरणाट्यान सांगलें घडीत की ब्रदर हांव येवन कितले दीस जाला सिंगल काम मेळना म्हाका. सगळो दुबय खंय गेला थंय इंटरव्यू दिला एकच काम मेळना. हो भुरगो तरणाटो म्हणटालो कित्याक देवान म्हजो हात सोडला. हांवें सांगलें बाबा देवान तुजो हात सोडूं ना. तूं खंय एक जाग्यार स्ट्रक जावन आसाय. देविस्वासी म्हज्या मोगाचे न्हू हो तरणाटो त्या दिसा हांवें ह्या तरणाट्याच्या फोनार मागणी केले. दुसऱ्या दिसा हो तरणाटो फोन करून म्हणालो येस ब्रदर हांव स्ट्रक जाला वायट पितुरां पळोवच्या एका समयान हांव स्ट्रक जावन आसा. कित्याक म्हाका टेंशन येयल्या तक्षण हांवें वायट पितुरां पळोवची वरान तातूंत एन्जॉय करचें आनी हांवें पातकार पडचें. एक म्हज्या कुडीचो एक लैंगीक संबंद हांव करनासा. हांवें सगळें बरो हुकूमसार जा परतून फाटी पळय नाका. तो भुरगो तरणाटो म्हणा लागलो हांवें आसतना हांव रिट्रीट करून येयल्लो तरण भुरगो. तशें मात्र न्हय की हांव खंय तुमचे मँगलोर कन्वेन्शन आसतना खंय आसा थंय वेतालो. हर एक सकाळी तुमच्या मागणें पळयता आराधना हांव भाग घेवन आसा. जाल्यार कशें चुकोवन पडलो कशें हांव फाटी परतलो देवसराचो ताळो कशें आयकलो म्हाकाच कळीत ना. म्हज्या मोगाचे न्हू लोट आनी लोटाचे सगळे कुटां आपूण थंय बाय सगळी वेगळी जाल्यार लोटाची बायल परतून थंय पळोवंक लागली. आमचे जायते फुडें आमची जिवीत ब्लायंड जाता आसता आमकां कळीत ना. म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे जिवीत देवसरा पट्टी बांदून आसता आमकां कळीत ना. जायते फुडें म्हज्या मग देवसराक कळीत आसा की तूं खंय फसयचे खंयच्या जाग्यार तुका सुकयचे खंय तुका सकयल घालचे एक्झॅक्टली देवसराक कळीत आसा. लोटाच्या बायले सांगले जावं फुडें देवसरान पळय तुजी म्हणली मनशां थंय आसात. तुजी म्हणली मनशां गंमत करतात. तूं आनी त्यो गोवर त्यो बायल भुरगीं तूं आनी त्यो भुरगीं मात तुमी धांवते आसात. एक पटी फाटी पळय कितले एन्जॉय करन आसात थंय. जावं फुडें एग्जाम्पल दिवन आसा हांव. जावं फुडें लोटाच्या बायलें खंयी एक ताळो आयकलो जावं फुडें आनी ती थंयच उबें रावली. एक पटी फाटी पळोवच्या खातीर फाटी पळोवंक तिका फावो जालें ना. थंयच एक मिठाचो खांबो जावन ती बदलली. आमच्या जिवितान देव म्हणटा आयसाया 45:2-3 हांव तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेतलो देव. म्हज्या मोगाचे न्हू उतार म्हणटा हेब्रेवांच्या पत्रांत 22:30-8 म्हणटा. हिब्रू चॅप्टर 10:38 म्हणटा की म्हजो नितीवंत मनीस परतून म्हणटा आयका म्हजो नितीवंत मनीस म्हजो तुका देवान देणे दिला. तुका देवान विसरून काडला. देवान तुका एनॉयट केला. तुज्या वर्त्या मागण्यान न्हय जावं फुडें वर आणून हात वयर वर डिवायन मसी केल्ल्या द्वारे न्हय देवान तुजो मोग केल्ल्या द्वारे तुका देवान एक वंडरफुल गिफ्ट दिला. आज देवाच्या दोळ्या मुखार तुवें मोलादीक जावन आसाय.
देवान त्या पावंड्यार दवरला, देवान त्या जाग्यार दवरला, बऱ्या कंपनी बऱ्या कामार दवरला, बऱ्या हुद्द्यार दवरला, तुका जागो आस्त बोदीक दिला, तुका अपुरबायची भुरगीं दिल्या, आता बँकात दिले, बँक बॅलन्स दिला, बरी भलायकी दिला, जाणवायचे देणे दिला, लोकां मुखार वयल्या जाग्यार तुका दवरला देवान. आज म्हणटा उतार पळया, म्हजो नितीवंत मनीस, म्हजो नितीवंत मनीस बावरतान जियेतलो, पूण तो फाटी सरस जाल्यार म्हाका तो मानवो सोना. वा पूर्वेचे उतार परतून ऐका, परतून ऐका. आमी देवाक मानवोंक शिकायचे, मनशाक प्लीज करणे, देवाक मानवू, देवाक मानवू. अब्राहम देवाक मानवालो, म्हज्या मोगाचेनो बावरताचो बापूय जावन जियेलो. म्हज्या मोगाचेनो आमी कोणी खंयच्याय मनशाक प्लीज करचे नाका, देवाक मानवाता ते जिवीत आमी जिवंक जाय. हांगा म्हणटा पळया, म्हजो देव म्हणटा म्हजो नितीवंत मनीस बावरतान जियेतलो, बावरतान जियेतलो. म्हजो नितीवंत मनीस बावरतान जियेतलो, पूण तो फाटी सरस जाल्यार. कोण? सॅमसन फाटी सरलो, सालमाव राय वर्त्या देणे असते, विस्डम जाणवायचे देणे, त्या हुद्द्यार असतो तो, त्या जाग्यार असतो तो, ताचेलो ग्रेस्त कोणच नातलो. आमचे आत्मीक स्टार्टिंग अशें वचून मागीर अशें देवूंक नसो. पळय म्हज्या मुखाच्या आमचे आत्मीक त्या दाड एकच वेळ जुम्म करून वयर वता, मागीर आराम सकयल देंवयता. म्हज्या मुखाचे न्हू त्या खातीर बसूंक जाय आमी सोम्या मुखार, कित्याक आमी हर एकली त्या खातीर हांव वरान वरां सक्रामेंतार बसता. कित्याक कितें म्हळ्यार सोम्याच्या मोगाक आमी सोदून घेवचे न्ही की आज म्हजे म्हाका बरो मायक मेळ्ळा, जायते लोक मागणी आयकता, ओके म्हज्या जिवीत जेता ना. म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा उतार भोव अप्रूप म्हणटा, आयकया जण एकला म्हाका तुमकां जण एकला अशें म्हणटा की म्हजो नितीवंत मनीस बावरतान जियेतलो, म्हजो नितीवंत मनीस बावरतान जियेतलो, पूण तो फाटी सरस जाल्यार म्हाका तो मानवो सोना. देवाक मानवो ना जाल्यार आमी आनेकल्या मानवता. कोणाक ते तुमकां कळीत आसा. एकच देवाक मानवता आमी, ना जाल्यार लोटाच्या बायलेक तेंते सुहाण घाल्ल्या त्या सक्तेक आमी जायते फावटी अशें सुभाय रावला. स्टक मुखार वचूंक जायना, फाटी वचूंक जायना, उजव्याक जायना, दाव्याक जायना. म्हज्या मोगाचें न्हू काम करूंक जायना, बिजनेस करूंक जायना. ओनली हातांत एक देंवचारान दिला मोबायल, जावं फ्रो तांतूच करते राव चाटींग आनी कितें तांतूच पळयते राव, स्टक जावं राव. देवाची मांडावळ हे न्ही, देवाची मंडळ हे न्ही. देवाक मानवोंक शिकया. देवाक मानवाल्ली कोण म्हज्या मोगाचें न्हू सकयल पडल्यात, कोण सकयल पडला, कोण सकयल पडला. म्हज्या मोगाचें न्हू आज देवाच्या ताळ्या आयकनातले लोटाच्या बायल थंयच मिठाचो खांबो जाले. आमच्या जिवितांत आज मिठाचो खांबो जाला जाल्यार आमी आज सुम्या लेगीत बोगसणे मागया, बोगसणे मागया. म्हज्या मोगाचें न्हू तरणाटो म्हणा लागलो की बरो कुमसार जालो, रिपेंडन्स करी लागलो. तो म्हणा लागलो येस ब्रदर, हांवें म्हज्या जिवितांत येवन हे दीस होगडयले. सदां पवित्र सक्रामेंता मुखार 3 घंटे ताणें खर्च करूंक सुरू केले. 6व्या दिसा देवान ताका बरें काम फावो केलें. देव विस्वासी, देव कितें बसयता तें तो करता. त्या खातीर परतून आमकां म्हणटा की प्रवोब चॅप्टर 14 वर्स 14 प्रत्येक तर मांडण्याच्या पुस्तकांत 14 म्हणटा, खोट्या मनशाक आपल्या करण्याची शिक्षा भोगूंक मेळटा, बऱ्या मनशाक आपल्या करण्याचे फळ भोगूंक मेळटा. पळया अपुर्बायेचे उतार म्हणटा की बऱ्या मनशाक आपल्या करण्याचे फळ भोगूंक मेळटा. साम 119 वर्स 68 म्हणटा की देव बरो ताच्या भुरग्यांचे हर एकला मोग करता आनी हर एकला त्या भुरग्यांक बरें जायचे म्हणून तो राखून आसा. तर म्हज्या मोगाचेर आमी लोटाच्या बायलेन आयकल्लो ताळो आज आयकोवचो नाका. जावं फुरो आळसायन आमी थंयच स्टक जाला, जावं फुरो न्हिदेनच आमी स्टक जाला, जावं फुरो मोबायलांत आमी स्टक जाला. देवान दिले देणे उगडय नाका, देवान दिले देणे उगडय नाका. परतून ऊस पावंड येता तूं सकला पडा नाका. कित्याक उतार म्हणटा की आमकां उगडापणाच्या पुस्तकांत ऊस पावंड येता तूं सकयल पडलाय. त्या खातीर मागीर आमी सुरसुरून फायदो ना.
ते आतां आमकां गिन्यान आसा, आमकां जाणवाय आसा. तो पवित्र आत्मा हर एक घडी तुज्या जिवितांत तुका जागयता आसा. पुता तूं स्टक जालें. मुसा थंय स्टक जावन रावं नाका. जावं फुरो थोडीं जाणां फ्रेंड्स सर्कलान जावं फुरो, थोडीं जाणां जावन बेबतेपणां स्टक जाला, थोडीं जाणां अनैतिक संबंधांत स्टक जाला. जावं फुरो थोडीं जाणां म्हज्या मोगाचे न्हू खंयच्याय एक सुवातेर एका पातकांत स्टक जाला, वयर जाला. आज दनपाराच्या आराधनांत आमी भाग घेता आसतना आज तुज्या दोळ्यांत ती दुकां तो जेजू पसून काडटलो. मात्र न्ही त्या सांगलेत हांव जेजू तुका सुटका आनी सडवण लापयतलो. आमेन. एकडे आमचे दोळे धांपया. परतून म्हज्या मोगाचेर ते गायन म्हणटा आसतना एकडे मागया आयचे दिसा मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज आमी मागता हांव बापा आज तूं विस्वासी आनी दयाळ जावन आसा. आज कितल्याय पोटी हांव लोटाच्या बायले बरी स्टक जावन आसा बापा. मुखार वचूंक जायना, कितेंच करूंक जायना, कित्याक म्हूण म्हाका कळीत ना बापा. आज म्हजी अस्कत काय पयस कर बापा. सम्या जेजू तुज्या पवित्र नांवाचेर विस्वास दवरून आज हांव मागता सम्या ह्या लायनीर आसल्या सगळ्या आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसता, कठीण मारेकार पिड्यान वळवळटल्या मरणाच्या तणीर आसल्या, तशेंच कामां हात घालता काम जायना, विजा नासतना कितलेय बावडे जीवन आसा, थोड्यांचे विजा मुक्ता ते आसा, लाखांनी करोडांनी रिणार आसा, कश्टावर कश्ट तांच्या जिवितांत येवन आसा, दुकां तांच्या दोळ्यांत ती गळयत आसा. ह्या सकाळीच्या वेळा हांव तुजेले परतून मागता. देव सरा काळोखाच्या अंधकाराच्या वाट सकते अधिकार ना वेळा जेजूच्या अमोलिक रक्ताचे सकत या वेळा जाणेकल्याचे वळण होते, जाणेकल्याचे वळण होते, जाणेकल्याचे वळण होते. सगळ्या वाईट जेजू सगळ्या वाईट सुटका आणि सडवण प्राप्त जाऊन देवळा, प्राप्त जाऊन देवळा. सगळ्या फणकणीत सुटका आणि सडवण प्राप्त जाऊन दे म्हणून तुझ्या लागी आज परतून आणि परतून मागता. आमेन. सगळे म्हणा तुझे राव पाती आता तुझे राव पाती तुझे मोगळा तुझे राव पाती आता तुझे राव पाती जेजू दयाळा कष्टाची मोडा म्हजेर आयिल्ल्या वेळार आज जिवितांतल्या कष्टाच्या मोडाच्या भितर तूं स्टक जायनाका. बघायचे न्हू दुसऱ्या दिसाचे आयचे आराधन जावं 2:45 जावन प्रत्येक तरां 4 o'clock पर्यंत जॉईन जाय जणेकले भाव भयणी. विशेष रितीन आयच्या आराधनांत आमी मागतले दैवी सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ब्रेस्तरा दिसा दनपारां 4 to 6 कावन्सिलींग आसचें ना. तेच कावन्सिलींग बुधवारा सांजे 4 to 6 लाईव्हाच्या आराधना. कावन्सिलींग कोणा येता तुमी लाईव्ह 2:45 तुमी येवंकूच आसा. लाईव्ह 2:45 तर 4 o'clock येवकरिस्तान तेची तुमकां बसया आनी पवित्रत्मा मागीर तुमकां उगडापण करतालो. त्या खातीर 4 to 6 हांव कावन्सिलिंगा मागीर आसतालो. तशेंच ब्रेस्तारा म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष 7 to 9:15 भुरग्यां खातीर तरणाटे सुटकेचे डेलिव्हरन्स पिडेस्त खातीर मागणें आसतलें. याजक तकले हातून मागतले हांव आनी दुसरे याजक ह्या सुवातेर आसतले सुखान आसतना या व्हड संख्या. तशेंच म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मोरोल या व्हड संख्या 10 वरां पवित्र सक्रामेंत भायर दवरतले. हांव 1 वरां पर्यंत 3 घंटे येवकरिस्तांतल्या जेजूच्या मुखार बसून मागया म्हज्या मोगाचेर सगळो म्हयनो आशिर्वादीत जावं दी. थोडे वर्ड्स इंग्लिशान ट्रान्सलेटींग आसतले. त्या खातीर 3 घंटे पवित्र सक्रामेंतचें आराधन हांव आनी इतर याजक त्या सुवातेर आसतले. 1 to 1:30 मिसाचें बलिदान इंग्लिशांत आसतलें. सांगा एकामेकाक या व्हड संख्या आनी सुमेची सकत आमी जणेकली अनुभव करया. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया.
प्रेज द लॉर्ड. ज्योती म्हणली बहीण मूड बिदरेतावन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक शिकोवंक बरी मोत आनी धावेच्या एग्जामांत बरे मार्क्स मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच म्हज्या पुता खातीर हांव सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी देवाच्या उतरा मरिफात म्हज्या पुताक शिकोवंक बरी मोत तशेंच धावेच्या फायनल एग्जामांत ताका बऱ्यांतले बरे मार्क्स फावो जाल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम्स चॅप्टर 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जन्मायेचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड. डेन्सिटा म्हणली बहीण जर्मनीतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजी विजा एक्सपायर जावची डेट लागीं आयिल्ली. त्या वेळार म्हाका विजा रिन्यूवल करूंक अपॉयंटमेंट मेळनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी व्हडा भावार्थान उसार नासली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सदांच हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या जेजू मरिफात हांव अपॉयंटमेंट इसारूंक गेल्ल्या घडे म्हाका डायरेक्ट विजात फावो जाली. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 33:3 म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत नांते वर्तें घोट हांव तुका सांगतलो. प्रेज द लॉर्ड. मोंती म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या नेबराचें चेडूं शिकच्यार मस्त वीक आसलें आनी ताका बरें शिकोवंक मोत मेळचे खातीर तशेंच ताणें 9थांत बरे मार्क्स काडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जन्मायेच्या पुस्तकांत अध्याय 7:7 फिलिपियन्स चॅप्टर 4:13 हिब्रूज चॅप्टर 13:6 आयसाया चॅप्टर 11:2 आमी सदांच व्हडा भावार्थान कळनासतना उसार नासल्यांव. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान ताचे खातीर आमी मागोन आसल्यांव आनी आतां देवाचे दयेन तें बऱ्यांतल्या बऱ्या मार्क्सांनी पास जालां. येदे व्हडलें आजाप ताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयसाया चॅप्टर 11:2 सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. जानवायेचो आनी समजोनेचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो. प्रेज द लॉर्ड. बहरीनतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पांयांत सदांच एलर्जी आशिल्ली. ती मोस्तू कोरोज आशिल्ली. कितलें वखद केल्यार तें गूण जायनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6:2 म्हजी दया कर सर्वेस्परा, कित्याक म्हजें बोळ विरोन गेलां. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा, कित्याक म्हजीं हाडां शिरशिरतात.